मंडळात विचारले ते बाळासाहेब पाटलाक सांगले कोण हांवें बोलायले तूं आतां बोललो हांवें टिचर ना तुका आमी दिवपाक शकना सीएमा फुड्यान गेलो सीएमाक सांगलें असो असो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा की तुमी सांगता तेन्ना मिटींग घेतलेली तेका तुमी दिवची म्हणून. तुमची जनरल बॉडी मिटींग आली दुसागड जीप टूर असोसिएशन त्या संदर्भात कितें जालें आज मिटींगेन? आयच्या जी दुसागड टूर ऑपरेटर असोसिएशनाची आयज जी मिटींग आसलेली त्या मिटींगेक आमचो विशय आसलेलो जी वेबसायट आनी आमचो धंदो सुरवात करपा लागून जो आमचो ट्रेडिशनल बिजनेस आसा तो 2 तारखेक प्रत्येक 2 ऑक्टोबराक आमगेलो सुरवात जाता त्या संदर्भा लागून आमी एन्युअल जनरल बॉडी मिटींग आपयलेली आनी तेजे जे विशय आसलेले त्या विशयाचे नुसार आमगेली जनरल बॉडी सविस्तर सुरवात जाली. वेबसायट तुमची आसलेली ती कोणा कडेन आसा सद्या? जी वेबसायट आसा जे फाटले आमचे कमिटी मेंबर्स तांकां जो सर्वीस प्रोवायडर म्हणून तेजे विश्वासाचेर तेंच्यांनी जी सर्वीस प्रोवायडराक तेंच्यांनी वेबसायट दिल्ली डोमेन सकट आमची ती ते सर्वीस प्रोवायडरान तेजे मिसयूज केल्ली आसा. कित्याक तो डायरेक्ट तो GPTCन गेलो तेणे एग्रीमेंट केलो आनी तेजे नंतर एग्रीमेंट केले नंतर आमचे मेंबर्सांक तेंच्यांनी हांगा विदावट कांयच इंटिमेशन कांय दिनासतना एक MOU तयार केलो आनी तेंची एक A4 पेपराचेर तेंगेली सायन घेतली आनी ते तेका MOU एटॅच केले. A4 म्हणजे सादे पेपराचेर? सादी पेपराचेर. ओके. आनी बाकीचे तेका जॉयन करून लायले ते लिगल डॉक्युमेंट आशिल्ले? सगळे लिगल डॉक्युमेंट आणलेले आनी तेजेर आमगेलो जो एक्स प्रेसिडेंट बाबा अशोक खांडेकरकर आसा तेणी तेजेर एकट्यानूच सायन केलेली आसा आनी तेणे आतां ह्या जनरल बॉडीक तेणी तेजी जे कितें हें आसलेलें जे कितें तेचो प्रॉब्लेम तो तेणें सविस्तर इन रायटींग दिल्लो आसा. आतां तुमची मागणी कितें आसा? आमची एकूच मागणी आसा आनी इन्क्लुडींग आमचे सगळे 431 जे ओनर आसा तेंची एकूच मागणी आसा जो GPTC कावंटर आसा ताका ठाम विरोध आसा आनी आमी आमदाराचे प्रॉपर चॅनल आमी माननीय मुख्यमंत्री तेजे कडेन आमी मिटींग केलेली आसा. माननीय मुख्यमंत्र्यान आमकां एक आश्वासन दिलां आनी उतर दिलां की आपूण सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक घेवन आमकां इन्क्लुडींग आमकां घेवन एक मिटींग अरेंज करता अशें म्हणून आमकां माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें आसा आनी आमकां तेजेर पूर्ण विश्वास आसा खंय तरी एक तोडगो येतलो. कित्याक आमी माननीय मुख्यमंत्र्याक फक्त एक नजरे हाडला कितें म्हणून की 2 ऑक्टोबराच्या जो सिजन आमचो चालू जावचे पयलींच ती मातशी मिटींग अरेंज कर कित्याक जेणे करून आमगे लोक मातशे तितल्यान मातशे भायर सुटतले कित्याक लोक खूब त्रासान पडले कडेन आसा. फाटलो सिजनूय ना आनी आतां हो सिजन तरी आमचो बरो जावचो अशें म्हणून आमी आशा बाळगिता आनी मुख्यमंत्र्यांचे आमचो विश्वास आसा. वेबसायट तुमचे कडेन समज दिली जाल्यार तुमी ती चलयतले काय प्रोवायडर दुसरो कोण दवरितले? ना पळय जसो कितें म्हणून आमचो जो एक्स प्रेसिडेंट आनी सेक्रेटरी मान्य केला जे कितें आमी केल्लें आसा तें इन रायटींग तेंच्यांनी दिलेलें आसा. हें ऑलरेडी हांवें जे केसीचेर हें लागू जाल्ले कारणान टुरिजम कमी जाल्लें आसा. हय भरपूर तेका लागून तुमी मागणी हय करता. हय आमची मागणी इतलीच आसा जो GTTC कावंटर जो आसा पळय तो GTTC कावंटराचेर एक मनशा फाटल्यान 257 रुपया घेता आनी तेका लागून आमचेर हांगा धंद्याचेर आमकां खूब परिणाम जाल्लो आसा. कित्याक ऑनलायन आमी आमगेलो विरोध ना पूण जो सर्वीस प्रोवायडर ऑनलायन म्हणून करता तो ऑनलायन कशी ऑनलायन म्हणल्यार ते आदले दिसा जो गेस्टाचो तितून भितर आसपा जायो तो तेगेलो कांय ना. जेन्ना ऑफलायनीचेर जेन्ना पळय गेस्ट येता तेन्ना आमकां धाडचें पडटा तेजे फुडें हेंकां ऑनलायन कर म्हणून. तेगेलो तसो प्रॅक्टिकली तेगेलो रोलूच ना ऑनलायन म्हणल्यार तेगेलो रोल आसपा जाय न्हू बाबा हे इतली बाबा गेस्ट आपणे हाडल्या असो रोलूच ना. सगळें अशें आयकता की जिपाले म्हणटा की गेले 4-5 म्हयन्यांत एक 7 ते 8 कोटीचे रुपयाचो फ्रॉड जाला म्हणटा. तर तुमी तेजे बद्दल कितें FIR बी कितें? सत्य परिस्थिती आहा ती. कित्याक 257 रुपया तुमी इंटू आतां 1 लाख वयर ट्युरिस्ट येवन गेल्लो आसा तेजेर इंटू करीत जाल्यार कळटा 257चे बायफर्केट आमी जाणा तुमचे 40 रुपीज जे आसा ते पंचायती वयता आनी 10 रुपया जे आसा पळय ते आमच्या असोसिएशनाक एक 50 रुपया हिशोब मेळटा. 207 रुपयांचो आसा पळय तेजो हिशोबूच मेळना. आमी माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगलेलें आसा इन्क्लुडींग आमी पेपर सकट दाखयलेलें आसा हेजेर इन्वेस्टिगेशन मातशें सारकें करा आनी आमकां न्याय मेळोवन दिया. आनी आमकां खात्री आसा माननीय मुख्यमंत्री कित्याक आमची ज्यो मागणी आसा पळय त्यो माननीय मुख्यमंत्र्यान आयकल्यो आनी आमचो आमदारूय आसलेलो
आनी हेजेर तोडगो काडपा लागून तेणी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आपयला. हो घोटाळो ओपन केलो म्हणून तुमकां दुसरो चॅरमॅन तयार करपाचो प्रोसिजर चालू आसा म्हणून आयकूं येता. सो तूं कितपत सॉरी मातशें परत. सो तुका देवून दुसरो कॅन्डिडेट करपाचो तयारी सुरू आसा अशें म्हणून आयकूं येता. सो कितले खर पळय हांगा कोण कितें हेजेर ना कळ्ळो तुका. म्हागे एकूच मागणी आसा की कोणा देंवोवपाचें चोडोवपाचें कितें आसा तें आमचे जनरल बॉडीचे लोक आसा कळ्ळो. म्हाका म्हागे लोकांचेर पूर्ण विश्वास आहा आनी म्हाजे जे एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर आहा पळय तेंच्यांनी म्हाका एक मतान म्हाजें नांव प्रेजिडेंट म्हणून प्रपोज केल्लें आसा. म्हाका कांय ना कोणें कोणाकूय केलें म्हणून म्हाका कांय दुख्ख ना. पूण विशय जो आसा पळय तो विशय आमगेलो सुटावो करपाचो ते कोण जाता पळय तेणें तो करचो अशें. पूण घोटाळो जालो घोटाळो 100% आसा न्हू हितून. हें सगळें कन्सर्न डिपार्टमेंट पळय तुमकां हांव थोडीशी म्हायती दिता. कित्याक पळय हें फॉरेस्टाचें लेटर आमी 3 पॉयंट मागलेले. 3 पॉयंटाचे तेणें आन्सर दिलां नो सच इन्फॉर्मेशन इज अवेलेबल एज पर ऑफिस रिकॉर्ड. म्हळ्यार तें डिपार्टमेंट सांगता एक जालें कळ्ळो. हो GTDCचो जो एग्रिमेंट आसा पळय तितून भितर GTDCन पयशे कितले पावले आयज पर्यंत 3/1/2024 ते टील डेट म्हणटा कितली पावल्या 34,30,440 रुपया. आयज इतलेच पयशे GTDCन पावता. जमा कितले जाल्ले आतां जमा जालें तें पळय हे 8 कोटीचो सुमार हितून हें आसा 8 कोटी कळ्ळो तुका. मध्यंतरी हे मदले पयशे गेले खंय गेले आतां पळय GST म्हणटा आनी तुमकां आनीक नदरे हाडटा. आमकां फॉरेस्टान लेटर केलां कितें म्हणून की तुमकां 500च्या जाग्यार 600 रुपया वाड जाल्या इन्क्लुडींग GST. आतां इन्क्लुडींग GST जर म्हणटा जाल्यार आमची GST कट करपाक जाय. आमचे पयशे कट जाता पूण आमकां GST कांयच सर्टिफिकेटूय मेळना आनी कांयच रिकॉर्ड मेळना कळ्ळें. सो अशें आयकूं येता की 2 तारखेच्यान तो बिझनेस जावपाचो आसा तो बंद करपाक कोण तरी फुडें सरल्या अशें म्हणून आयकूं येता. सो तुमचें कितें म्हणणें आसा. पळय अशी जे कोण जे विघ्न संतोशी लोक म्हणटा पळय हो तेगेलो जो डेटा आसा त्या डेटा भितर तो कितें सांगता जीप चार्जीस 560 इन्क्लुडींग 5% GST म्हणटा. DTO चार्जीस 10 रुपीज म्हणतो. GTDC चार्जीस 150 आनी लायफ जॅकेट चार्जीस 40. ह्याचो हे सगळे पयशे तेगेलो 257 जो आसा पळय तो रिकॉर्ड तो 257चे हे 40 रुपया आनी हे 10 रुपयाचो हे मेळटा. आमचे हांगा पयशे कट करता आनी आमकां ताजो रिकॉर्ड ना. आमकां GST सर्टिफिकेटूच ना कळ्ळो. पयशे कट करता आनी हितून भितर तो दाखयता पळय 560चेर जर तूं GST 5% लायली जाल्यार तेजे 30 रुपया जाता कळ्ळो तुका. 30 रुपया जाल्या आनी तो काडटा 40 रुपया आनी सांगता कितें आमगेलेच पयशे काडटा आनी आमचे असोसिएशनाक दिता. हो जाल्यार हांगा जालो आनी तो एक तेगेले रुपान सांगता कितें फॉरेस्टाचे हितून सांगता कितें की थंय आमगेले पयशे कट जाता. म्हळ्यार 10-20 रुपया कट जाता काय कितें आनी पयशे आमचेच कट करून आमच्याच असोसिएशनाक दिता. हेजेर कितें आसा हेजेर माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलां सगळे डिपार्टमेंटां इन्क्लुडींग GST कावन्सील तांकां सुद्दां आपयलां कळ्ळें तुका. फॉरेस्टाक आपयलां सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आपोवन हेजेर सुटावो करुया म्हणून सांगलां आनी आमकां माननीय 2 तारीख पयली मिटींग जातली. 2 तारीख पयली मिटींग जातली अशें म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलां. कित्याक आमी नजरे हाडला कितें म्हणून आमचो धंदो 2 ऑक्टोबराक पारंपारीक धंदो आमचो 2 ऑक्टोबराकूच सुरवात करतले आनी हो बिझनस जो आसलेलो पळय तो आमच्या लोकांनी सांबाळून दवरला. हो सर्वीस प्रोवायडर हो हालीं येयला GTDCच्या नांवान हांगा लूट मार चालू आसा कळ्ळें तुका. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आसा की आमगेलो धंदो जो स्टेक होल्डर आमी आसा तो आमगेलो धंदो आमकां हें करून दिया. कित्याक टुरिजम मिनिस्टर सांगता माननीय मुख्यमंत्री सांगता जे स्टेक होल्डर आसा तेंच्यांनी वेबसायट ओपन करची तेंचे वेबसायटीचेर ते ट्युरिस्ट तेंच्यांनी ऑनलायनीचेर घेवचे अशें म्हणून जर ते सांगता जाल्यार आमी तेंच केलां. आमची वेबसायट ओपन केल्या आमची वेबसायट जर तो तिसरो मनीस व्हरता जाल्यार आमी कशें म्हणून सहन करतले. हेजेर आमचेर अन्याय जालेलो आसा म्हणून हांव माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता ह्या दुस्सागरा हाज्या पांया कडेन तूं आमकां न्याय दी आनी 431 लोकांचो जो विश्वास तुजेर जो विश्वास पळय आमी दाखयला तो विश्वास तूं पात्र करून दाखय आमकां. कोणाचेच दुसफूस आयकनासतना जो कितें पळय रिकॉर्ड आसा त्या रिकॉर्डा प्रमाणे आमकां न्याय दी आनी तुजे कडेन बेश्टी मागणी. जी वेबसायट म्हणटा ती दिल्या पळय ती नेमकी दिली कोणी पयली कमिटीन काय कोणी पळय पयलींचेच कमिटीचे आमचेच काही कारणां लागून तेंच्यांनी सर्वीस प्रोवायडर म्हणून आमी नेमता कळ्ळें तुका. आमी एक एग्रिमेंट तयार करता आनी त्या एग्रिमेंटाच्या नुसार आमी सर्वीस प्रोवायडर करून हेज्या पयलीं आमगे कशें चलतालें
सर्वीस प्रोवायडर आमी आसलेलो आमच्या अकावंटाचेर आमी पयशे घेताले आनी ते वटेन कितले घेताले 10 रुपया 10 रुपये घेताले तितूंतले 7 रुपया आमच्या असोसिएशना उरताले आनी आमी मेंटेनन्स रुपान आमी त्या सर्वीस प्रोवायडर 3 रुपये दिताले आनी पळय इतली करून तो सर्वीस प्रोवायडर जो आसलेलो पळय तो खुशयेन उमेदीन आसलेलो हांगा कोणाकूच त्रास जायनासलेले आयज त्या जाग्यार आयज अक्षरशा 257 म्हणल्यार हेजी तुमी चिंता आयज जो बारीक फॅमिलीची जर दुसऱ्या जर वचपाक जर तो चिंतता न्हू जाल्यार आयज हांगाच इतले पयशे भरचे पडटा मागीर आमचे असोसिएशनाक जर पयशे भरचे पडटा जाल्यार तो जवळ जवळ 1000 येता लोकांचे इतली हें करप न्हू म्हाज्या दृश्टीन जाल्यार नाही आता कोणी मिसयूज केल्या म्हणटा पळय ती वेबसायट घेवन जाल्यार तेजेर तुमी कितें कारवाय बी करतले कितें आसा आमकां आमी आतां उलोवूं सांगलां माननीय मुख्यमंत्र्याचेर आमचो विश्वास आसा ताणें सांगलां कन्सर्न डिपार्टमेंटाक घेवन आपूण एक बसोन घेवन हेजेर तोडगो काडटा इन्क्लूडूय आमी कळ्ळें तुका आतां आमी तेन्ना आमी आमगेले ऑलरेडी सीएमाक आमी पेपर थोडे दाखयलेले आसा कळ्ळें तुका जर डिटेलान जेन्ना बसलेले तेन्ना डिटेलान येवचें सगळे डिपार्टमेंटाक आनी आमकां न्याय दिवचो एज अ सेक्रेटरी एज अ सेक्रेटरी सांगता की निलेश वेळीप प्रेजिडेंट आसा खरो पूण ताजेर आमचो पूर्ण विश्वास आसा म्हणून तो प्रेजिडेंट आसा असो न्ही की कोणी तरी हें केला ताका करया अशें ना हो विश्वासाचो पात्र मनीस आसल्यारच हांगा कोता येता आनीक हो लोकांचो धंदो बारीक लोकांचो धंदो हो बारीक लोकांचो धंदो बारीक लोकांकूच घेवन फुडें वचपाक जाय आनी आमकां गोंय सरकाराचो जो माननीय मुखेलमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजेर आमचो पूर्ण विश्वास आसा आनी ताज्या सकल रावन आमी ताज्या आशिर्वादान हें काम हें सुरळीत चलयतले हितून मातूय दुबाव ना आनी एक सांगपाचें म्हळ्यार दुधसागर हें पर्यटन स्थळ तितलेंच आसा आमच्या अध्यक्षान सांगलां तितलेंच हें जागरूक देवस्थान आसा कित्याक म्हणटा की कोविडाच्या टायमार खुबशे हाहाकार मारले पूण हांगा ताज्या आशिर्वादान आमचे हो धंदो जावं लोकांच्या घरांत जे रोजी रोटी म्हणटा पळय ती सुरळीत तेणें हे रूपान पावयली कांय ना खंयच्यान तरी हें करून थोड्यो ट्रिप्स करून आमकां दिल्यो त्या खातीर हांगा कोणेंय कितेंय उलोवं कोणेंय कितेंय करूं पूण ताज्या आमच्या दोतोर प्रमोद सावंताच्या अध्यक्षते खाली जाता तें जालेंच ताज्याय मान ताजो रेस्पेदान तो आमकां आपल्या कृपेन कितें जाय तें आमकां वेवस्थीत दिता आनी हाचेर मातूय दुबावना आनी परत एकदां सांगता की आमी 9 जाण जे मेंबर आसात ते लोकांनी इलेक्ट करून दिल्ले आसा लोकांनी आमचेर विश्वास दवरलो आसा आनी ताका आमी पात्र वतले आनी खंयचोय अन्याय आमी हें करून सहन करून घेवचे ना आनी अध्यक्षाचेर आमचो पूर्ण विश्वास आसा आमचो सगळ्यांचो पूर्ण विश्वास आसा